पातकांत ना समजून येता सर त्याच्या अज्ञानात सर त्याच्या काळोखात काळोख आत्मीक काळोख वय की नाही. पहिले आम्ही परत बांदपात असले हांव ना पातकाच्या बंदडेंत वय की मग सर ताच्यो रिती रिवाज्यो वय की न्ही नालिसाय मात्र कितें म्हणटा पिथिसपणां आसलें की ना. आमच्या पातयेनी माट मंत्रांचेर आमच्या पातयेनी आमचो काल भावार्थ बरोसो विश्वास त्या संता सांतिनेचेर जाग्यांचेर आसलें की ना. पण आतां फ्री जाल्या की ना. आनी कोणी धरून रावल्या ते वोवन रावल्या ते कितें बांदून म्हणे दवरलाय खंय म्हणे फेंकता दिसानांतल्या कडेन आसतात तुमी आसतात थोडी हांगा तेंच बांदूनच येतात. ओ सांगचें कितें सांगू दी हें बांदल्यावर हांव सुरक्षीत म्हणून. जेजू आयल्यार हें पुराय. तो ऑस्ट्रेलियाचो तो बिस्प पोर एक ताणें व्हिडिओ म्हाका कोणी फॉरवर्ड केला. टॅटू आमच्या फ्रेंडीन आनी ग्लॅडविनान म्हाका धाडलो. तुजी कुर्ताचें मंदीर तूं कांसोवंक वचनाका ती टॅटू घालूंक वचनाका आनी घाल्यार तूं मागीर त्या टॅटू वचूं जाताय. आज कितलें जाणां हांगा खंय टॅटू आनी हांगा खंय टॅटू आनी खंय खंय नाका जाल्ल्या जाग्यार टॅटू आनी म्हणटा दट्टू म्हणून. आज भाव भयणीनो जेजू आयल्यार हें पळय गरज ना. हें पळय सैतानाची कामां आसात न्ही व्हडले व्हडले हिरो तांच्या आंगार पळयल्यार खात दिसना परत तेंच काळेंच दिसता. आनी कितें काळें आसा तें काळोखाचें वय मू. आतां तुमी काळें आसात काळोखाचें म्हणना हांव. पूण काळो म्हणल्यार स्वार्थ काळोख म्हणल्यार स्वार्थ अंधकार म्हणल्यार स्वार्थ. देखून तो उजवाडाची झुजां कावाच्या मात्र न्ही दोवे नासलेले दोगले म्हणल्यार अर्थ समजायचे तुमकां. काळोखाच्या कामाक पाठ करा म्हळ्यार समजायचें तुमकां. आमच्या तोंडार केदाळ काळोख केदाळ भितर उजवाड ना तेदाळ भायर काळोख. देदाळ जर तर तुज्या भितर उजवाड आसा मोग आसा शांती आसा समाधान आसा तुज्या तोंडार तो परजळ आसा उजवाड आसा जिवीत तुज्या मुखा म्हळ्यार दिसून येता. भाव भयणीनो खाली जाणवाय मात्र न्ही समजणी मात्र आसल्या पावना. ते समजणी असले शब्द कितें जायचे तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते जिवीत जायचे. पुताक सत मानतेल्याची नीत जायना. पळय न्ही जेजू सत मानतेल्याची नीत जायना. देखून भियेनाका तूं खरेंच जेजू सत मानताय तर नितीक भियेनाका जट्टेक भियेनाका शिक्षेक भियेनाका सगळें ताणें वय मू. रोमाकारां पडल्या पत्रां अवस्वर 8:8 जर तर जेजूच्या एकवटान तूं आसा मोगान तूं आसा उजवाडान तूं आसाय कोण जेजू सवय आसा ताका आनी गुन्यांवकार न म्हणली फायसल ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका. तर जेजू क्रिस्ताचे एकवटान जियेतेल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना. आपण हांव कोणी जाल्यार तूं कोण हांव जेजूचो तूं कोण आसा हांव जेजूचो. धर्म नाका संस्था नाका साबा नाका संस्थे नाकात. हांव जेजूच्या मोगांत आसा जेजूच्या उजवाडांत आसा जेजूच्या एकवटांत आसा. आय एम इन क्रायस्ट.